सुसेगाद दंपार पळोवणाराक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाच्यान तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज ऑगस्टाची 30 तारीख. सुरवातेक खबर. गेल्ल्या सुमारांत गोंयच्या मंत्रिमंडळ हातून बदल जालो. आदलो मुखेलमंत्री तसोच मुरगांवचो आमदार दिगंबर कामत तसोच आदलो सभापती रमेश तवडकर हाका दोतोर प्रमोद सावंत हाच्या मंत्रिमंडळान मंत्री म्हूण शपथ घेतली. दिगंबर कामत हाका PWD कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, वेट्स अँड मेजर्स तशेंच लिगल मेट्रोलॉजी हाचो नवो मंत्री जाल्यार रमेश तवडकर हाका आर्ट आनी कल्चर, ट्रायबल वेलफेअर आनी स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स हाचो नवो मंत्री केला. मंत्री सुदीन दवलीकर हो म्युझियम आनी गॅझेटर हाचो नवो मंत्री तसोच सुभाष फळदेसाय नवो ड्रिंकींग वॉटर खातें हाचो मंत्री म्हूण नेमला. हे पुराय मंत्रिमंडळ हाचो बदल हाडल्या उपरांत आमचो इश्ट किशोर नायक गांवकर हाचे लागीं आमी विचारलें ताची राय. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या 21 तारखेर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या सरकारांतल्या कॅबिनेटान दिगंबर कामत आनी रमेश तवडकर ह्या दोन नव्या मंत्र्यांचो आस्पाव जालो. दिगंबर कामत आदले मुख्यमंत्री जाणी 2005 ह्या वर्सा भाजपांतल्यान काँग्रेसीन एंट्री केल्ली आनी मागीर 2007 ह्या वर्सा ते मुख्यमंत्री जाले. आदले मुख्यमंत्री आनी आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर हांकां जर सगळ्यान चड खंयची गजाल काळजाक लागली जाल्यार ती दिगंबर कामत हांणी केल्लो विश्वासघात अशें तांणी एका इंटरव्यू भितरूय सांगलेलें. तेच दिगंबर कामत आज भाजपांत एंट्री केल्या आनी आयज ते भाजपांतल्या सरकारांतले मंत्री जाल्ले आसात. म्हणटकूच ह्या घटने कडेन कितलेशेच लोक हे वेगळे तरेन पळयतात. दिगंबर कामत हे सिनियर MLA इन गोवा असेंब्ली, 7 टाइम MLA ते आसात, आदले मुख्यमंत्री ते आसात. इतले जावनूय बीन आयच्या कॅबिनेटान ते 11वे मंत्री आसात. म्हटल्यार 12 वांगड्यांच्या कॅबिनेटान ते 11वे मंत्री अशा पद्दतीन तांचे लिस्टिंग ह्या कॅबिनेटान जाल्लें आसा. तांच्या कडेन PWD रोड्स हे डिपार्टमेंट दिल्लें आसा. त्या भायर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी वेट्स अँड मेजर्स म्हटल्यार इतल्या कमी दर्जाची खातीं ही दिगंबर कामत हांच्या कडेन आसात. दुसरी म्हटल्यार रमेश तवडकर जे आदले सभापती, तांणी सभापती पदाचो राजिनामो दिलो आनी आतां ते मंत्री म्हणून काम करतले. तांच्या कडेन आर्ट अँड कल्चर, ट्रायबल वेलफेअर आनी स्पोर्ट्स अशी 3 म्हत्वाची खातीं आसतलीं. म्हटल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कॅबिनेटा भितर आतां 7 मंत्री जे आसात ते 7 मंत्री हे काँग्रेसींतल्यान भाजपान आयिल्ले मंत्री आसात. म्हणटकूच जी एक घोशणा BJP दिताली काँग्रेस मुक्त भारत म्हणून, आयज परिस्थिती अशी जाल्या की काँग्रेस युक्त BJP अशी आयज BJPची परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी ह्या सगळ्या काँग्रेसींतल्या फुडाऱ्यांक भाजपान घेवन भाजपान तांकां कॅबिनेटान घेवन मंत्रीपदां दिवपाची कामां ही BJPन केल्ली आसा. दुसरी गजाल, हेच मंत्री ज्या मंत्र्यांचेर त्या वेळार भाजपान आनी त्या वेळा वयले आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आनी वेगवेगळे करप्शनाची एलिगेशन्स केल्ली आसात, तांचेर कितल्योश्यो केसी फायल जाल्ल्यो आसात. आयज तेच मंत्री भाजपान येवन आयज ते वेगवेगळ्या केसींतल्यान भायर सरत आसात, वेगवेगळ्या केसींतल्यान ते एक्वीट जायत आसात. म्हणटकूच ह्या सरकारान आतां हे खरेंच सरकार BJPचे काय काँग्रेसीचे अशें आतां लोक विचारत आसात. आतां 1.5 वरां फुडल्या इलेक्शनाक रावल्लीं आसात आनी ह्या 1.5 वर्सान नेमकें हे कॅबिनेट कशा तरेन काम करता आनी कशा तरेन लोक हांकां एक्सेप्ट करतात तें आतां आमकां पळोवचें पडटलें. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुका बाब किशोर नायक गांवकर, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. आनीक म्हत्वाचो विशय म्हणल्यार गोंयच्या गांवांनी मेगा हावसिंग प्रोजेक्ट बंद करचे हाचो आवाज वाडत आसा. गेल्ल्या सुमारांत वेलसां पाले इकोसी हांगाच्या ग्रामसभान थारायलां की हाचे फुडें गांवांत कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना दिवचे म्हूण ह्या मेगा प्रोजेक्ट हांकां. गांवच्या लोकां प्रमाणे गांवांत गार्बेज, उदकाची सुविधा तशीच इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय सामकी बिगडलेली आसा आनी ह्या वेळार गोंय सरकारान दर गांवची कॉम्प्रेहेन्सिव कॅरिंग कॅपॅसिटी हाची शिक्षण करपाक चड गरज आसा. फुडें कसलेच मेगा हावसिंग प्रोजेक्ट बांदून हाडटलो जाल्यार
गांवच्या लोकां प्रमाणे गांवांत गार्बेज, उदकाची सुविधा तशीच इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय सामकी बिगडलेली आसा आनी ह्या वेळार गोंय सरकारान दर गांवची कॉम्प्रेहेन्सीव कॅरींग कॅपॅसिटी हाची शिक्षण करपाक चड गरज आसा. फुडें कसलेच मेगा हावजींग प्रोजेक्ट बांदून हाडटलो जाल्यार आमचो गांव दर्या, झाडां पेडां, शेतां तसोच दोंगर आशिल्लो गांव. सोबीत सुंदर आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलेलो. आयज आमचे ग्रामसभेन एका मेंबरान प्रपोजल घातलो आमकां मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाकात म्हूण. सगल्यांनी तेंको दिलो. तर आमी आमच्या गांवांत मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन ना दिवंक निर्णय घेतला. आमच्या पुर्वजांनी आमकां जें भांडार सांबाळून दवरला ते आमी आमचे फुडले पिळगेक सांबाळून दवरूंक आमचो आवडो. So across Goa, we've noticed a trend suddenly where a lot of Gram Sabhas, I'm going to say Gram Sabhas and not Panchayats, because it's the people who are demanding this, where they're demanding carrying capacity studies be done in their villages. Now, this is not by chance or any coincidence, because honestly speaking, आमी गोंयकार आमी सोसेगाद. पण आता आमगे गोंयांत सगळें तें डिस्ट्रक्शन चोयन our people have woken up, and that's a very good sign. So we've woken up to start fighting to save what's left of our villages. But this is an uphill battle, unfortunately, and why I say that is because everyone knows हमगे सगळे politicians जे हाय from the grassroots right up to the top level, even though they don't admit it, but everyone knows is that they are pro builder lobby. They are not with us. They मोठा हम लोका बरोबर आहे म्हण, but it's not true. Everyone knows. So why this carrying capacity study is very crucial for us is because it will provide us with the data to prove that our villages cannot handle these huge constructions that are coming up. आमगे गांवां भितर ते सगळे all the constructions जे येताय, it will not be able to sustain आमगे सगळे resources नाजाल्यार infrastructure जे हाय, it cannot sustain these big constructions. आमगे electricity, आमगे उदो, sewage lines. Most of our places don't even have sewage lines. So these studies will help us get that data to prove, whether it is in the courts or to the government, that please baba amge capacity zale amge gawa bitor ani all construction we won't be able to handle. So this will give us all that data, which is why it is huge. It's a need of the hour in every village, and why all the people are now demanding for it. खबर आतां वास्कोच्या शारांतसून वास्कोचे नवेच बांदलोले मार्केट कॉम्प्लेक्स हाचे बाबतींत. हें जावन आसा वास्कोचे नवे नुस्त्याचे, भाजयेचे आनी फ्रुट्स हाचें बाजार. भायल्यानसून नदर मारल्यार हें नवें मार्केट कॉम्प्लेक्स वापर करपाक रेडी दिसता. हय, हें वास्कोचें नवें नुस्त्याचें मार्केट गेल्ले 6 म्हयने जाले रेडी जाल्यार. पूण वास्कोचे नुस्तेकार व दुसरे भाजी आनी फ्रूट विकपी हांगा नवे बाजारांत आपलो धंदो करपाक तयार ना. हाचें कारण कितें? भितर आमचे सायबीण माया ते भायर ते भितर घालून दिनाय ना. ती भितर काडले म्हणून आमी वयतले मार्केटाक. सायबीण भायर आसून आमी भितर मागीर हय बाबा सायबीण भितर काडले म्हणून आमी वयतले. आमची सगळीं कामां केली आनी आमी भितर वयतले. भितर घालतले सगळे बांदून भितर सांगले बघतले आमकां. आमचे सायबीण पळय भितर वचपाचें. सायबीण भितर वेलकम वयतली. सायबीण भितर वचून सायलेंट रेडी जाला म्हण तेणें आमकां एमर्जन्सी सांगलेलें कितें सगळें तुमगेले प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हूण सांगलेलो. प्लस तेणें आमगेले प्रॉब्लम कांय हें करूंक ना. तें मार्केट गांवार करतलो म्हूण सांगलें. घासको फीश मार्केट म्हणून एकूच फीश मार्केट आसतलें म्हूण सांगलेलें. म्हणल्यार तेंवूय जालो ना. गोंयचे तशेंच वास्कोचे नुस्तें विकपी ह्या नुस्तेकारांक वेलंकांनी सायबिणीक भरपूर मानतात. तर तांची आशा येता ते सप्टेंबराच्या 8 तारखेक वेलंकांनी सायबिणीच्या दिसाक तांचे मागणें सायबीण मायची इमाज
नव्या नुस्त्या बाजारांत दवरपाक तांकां संदी दिवची म्हूण. आता पयले बांदूंक जाय न्हू, ते व्हरून भितर दवरूंक जाय, मागीर आमी नव्यान करतली, मागीर आमचे हेस्त करतली, तेन आमचो सगळें संवसार केला आमकां राखलें तेन. ताका लागून वचनाय भायर करता ते भितर काडनाय कोपऱ्यार बांद म्हूण सांगलां आमच्या आयकलें आमी गेले ती आमगे पोट मरे ताका लागून वचनाय. वास्कोकारांचो आदींचो डिमांड वास्को एक मॉडर्न नुस्त्याचें बाजार जावचें म्हूण. हातूंत नुस्तें तशेंच फ्रूट आनी भाजी तरकारी एकूच जाग्यार मेळचें म्हूण. आनी हाकाच लागून मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल आनी गोंय सरकारान हें नवें बाजार बांदून हाडलें. एक्चुली हांव चॅरपर्सन आसतना हो फंडींग जाल्लेलो तेका आमी जी सोडाक ट्रान्सफर केल्लो आनी तेन्ना कालू जाल्मेला MLA आसलो वास्को MLA आनी जी सोडा मिनिस्टर मिलिंद नायक आसलेलो. आनी एक्चुली हो बेस्ट प्रोजेक्ट म्हाका दिसता. पयलींचो फीश मार्केट सारकें वचपाक भितर मेळनासलें आनी खुबशे लोकांचे रिक्वेस्ट आसलेले आनी ताका लागून आमी फुडें सरले आनी फीश मार्केट केलें. पूण जेन्ना हो MLA येयलो आमचो दाजी सालकर, म्हाका खबर ना तेणें एक्चुली कितें तेंचे कडेन उलोवप जालें. तो आपुणूच वयतालो आनी उलयतालो तेंचे कडेन आनी जे भशेन आसलेले तेच भशेन दिवपाक जाय. म्हाका आयकूंक येता की थंयसर पयलीं सायबीण आसलेली. एक्चुली कशें आसता, जें आसलेलें तें करपून दिवपाक जाय, जें तूं उलयता तें करपाक जाय. म्हाका दिसता तो MLA खंय तो फेल्युअर वयता दिसता म्हाका. हाज्या नॉलेजी प्रमाणे जी थंय सायबीण आसलेली ती तेणी तांकां थंय परत हाडून दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळ्यांचो देव एकूच. पूण जे भशेन ते आतां आमी आतां शॉपार येतकूच पांयां पडटा आनी शॉपार बसता, तशेंच ती बीन जेन्ना सायबीण आसतना सायबीण कडेन मागता आसतलें आमकां बरें गिरायक जावनी आनी ती आपल्या जाग्यार बसता आसतली. तें समज तूं करून दिना जाल्यार ती म्हाका दिसता फीश मार्केटाक तांकां दिसता आसतलें की आमकां गिरायक जावपाक ना, आमचें बरें जावपाक ना. ताका लागून खंय तरी जें हांव तांकां कांय ब्लेम करना, ती सारकी आसा. जें तांकां सांगलां आतां डिस्कशनाक हांवूय नासलेलो, कितें सांगलां कितें केलां, पूण जें सांगलां तें करपाक जाय. म्हाका दिसता हो MLA असोच करता, जें सांगता तें करना, लोकांक पयलीं काम जावंक जाय म्हणून फुलयता आनी मागीर डिनाय करता. नुस्तेकारांची आसकारी वालांकांनी सायबीण हाची इमाज दवरपाक सुविधा आदल्या पोन्न्या बाजारांत बी आसलोली आनी ह्या नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान सुविधा बी केल्ली आसा. पूण नुस्तेकार सद्याक चिंतूंक पडल्यात मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल कित्याक फाटीं फुडें जाता काय म्हूण. अदीक करून जेन्ना नुस्तेकारांचो आनी MMC हो मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल हाणें मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टँडींग सायन केल्लो ह्या बाबतींत. मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल हाचो चॅरपर्सन सांगता बारीक काम जावचें आसा म्हूण. आमकां प्रॉब्लम काय ना. सो इन केस इफ तेमकां समज तो स्टॅच्यू घालपाक मेळलो कोण दिना म्हणटा, कोणें दिना म्हणटा, हू सायडलो. ओके. आमी देवाक खंयच्याच देवाक ना म्हणना न्हू. सिवरेज लायन मातशी कनेक्टिविटी आजून थिंगा जावंक ना, कित्याक थंय सगळी रेंव ती जेन्ना होल मारता न्हू तेन्ना उदीक येता, उदक मेळटा हितून जमनीन म्हूण तें पेंडींग उरलेलें. विथीन दीस मंथ तेंच्यांनी सिवरेज लायन सांगलां आमी तें कनेक्ट करून दिता आनी देन यू कॅन केन्ना तुमकां आतां इनोवेशन करूं म्हणून. तेन्ना आमदारान कितें म्हणटा, जशें सिवरेज लायन जाली आय टेक अ डेट फ्रॉम द मिनिस्टर एंड CM आनी तेन्ना आमी तें करून चालू करूया म्हणून. इट्स वन ऑफ द बेस्ट फीश मार्केट रायट नाव इन गोवा. वास्कोकार आशेन रावतात केन्ना वालांकांनी सायबीण हाची इमाज नव्या बाजारांत दवरतले आनी तांकां हांगा आपलो धंदो करपाक मेळटलो काय म्हूण. खबर आतां खेळा मैदानार फातोड्डेचो नेहरू स्टेडियम हाचो एक भाग आदलो स्पोर्ट्स मिनिस्टर सोंपलोलो मोंत क्रूज हाच्या नांवार जातलो. हें गोंय सरकारान थारायलां. हें दुसऱ्या 2 म्हयन्यां भितर जातलें. 1989 वर्साक जानेराच्या 19 तारखेक हो स्टेडियम हाचें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी सोंपलोलो मंत्री मोंत क्रूज हाणें दीस आनी रात काम करून गोंयांत पयलेच पावट एक इंटरनॅशनल स्टेडियम दिलो, ते बी रिकॉर्ड 8 म्हयन्यां भितर. The government of Goa has decided to name a stand
at the International Nehru Stadium at Fatorda in Margao after the former sports minister Francisco Monda Cruz, who died in 2024. This resolution actually was passed long back at the instance of the present PWD Minister Digambar Kamath, and they have decided that within the next 2 months, a function will be held at the stadium to officially declare the same. It may be recalled that the Nehru Stadium has hosted several international and national championships, as well as the prestigious FIFA Under-17 World Cups for both boys and girls. And the Nehru Stadium was the brainchild of Monda Cruz. It was built in a record period of 8 months in order to host the Nehru Cup International Football Championship in January 1989. The plans to name a stand in honor of Monda Cruz were discussed by Minister Digambar Kamath with Monda Cruz's son Vijay as well as daughter Hema on the occasion of the first death anniversary of Monda Cruz, which was observed on 28th August 2025. I am very happy government has finally decided to name the stand of the Jawaharlal Nehru Stadium, one of the stands, in the name of late Mr. Monda Cruz, who was then a sports minister of the state of Goa. He toiled very hard for the stadium. He almost was attending almost the whole day. A time would come, he would attend the whole day for the stadium to see everything goes well with the stadium. And there were times he would attend Penjim office, he would rush back to the stadium, and always in the evenings, that was the time when I built a house in Fatorda, and I would spend my time with him 7 to 10 o'clock in the evenings. I could still see him there at that hour, even beyond those hours, working for the stadium. And that was because of his strong passion and love for the game of football. He was the goalkeeper too. And I have just seen one of his pictures with Academica football team. And to tell you, our mentor, Mr. Albert Colasso of the Association of Well-being of Elder Sports Persons, he has informed each and every member, or those who are maybe close to him, to attend the meeting with the Honorable Minister Sri Digambar Kamath, who had moved this resolution in the Assembly to name the stand after Mr. Monda Cruz. Our President, Mr. Avartan Furtado of the Oz, Caetano Fernandes, President of the GFA, and all the members, some of them of GFA and Oz, were attended the meeting, and we are so happy for the decision. I'm so happy. तो ह्यो जातले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया सान मेळुया दुसऱ्या सोमारात ते मेरेन मोगा संदी.